नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. स्मार्ट मिटराक लागून बिलां चड येवपा सयत कांय प्रमाणात घोळ सुरू आसा. सध्या तरी स्मार्ट मिटराची कारवाय स्थगीत दवरपाचे आदेश वीज खात्याक दिल्या अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. लोड तपासून वीज बिलांची तपासणी करपाचे आदेश मुखेलमंत्र्यांनी खात्याक दिल्यात. स्मार्ट मिटराक लागून चड बील आयिल्ल्याच्यो कागाळी आसात. हे फाटभुंयेर स्मार्ट मिटराची कारवाय सध्या तरी स्थगीत दवरपाचे आदेश दिल्यात. विजेची बिलां तशेंच स्मार्ट मिटरांचो नियाळ घेवन फुडली कारवाय जातली अशेंय मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. लोड वाडोवपाच्या दंडाक लागून बऱ्याच जाणांक चड विजेची बिलां आयल्यात. हणजूणच्या ग्रामस्थांनी बिरेस्तारा मुखेल वीज अभियंत्याक निवेदन दिवपा सयत निशेध केलो. हाचे उपरांत शुक्रारा भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री तशेंच मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांचे सयत नागरिकांनी मडगांव वीज अभियंत्याची भेट घेवन जाप विचारली. हाचे उपरांत आपणे स्मार्ट मिटराची कारवाय स्थगीत दवरपाचे आदेश दिल्यात अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणा खाला 12 वर्सांच्या कारकिर्दीत गोंयांत म्हत्वाची उदरगत जाल्या अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सरकाराच्या 12 वर्सांच्या कार्यकाळाच्या फाटभुंयेर आयोजीत केल्ल्या पत्रकार परिशदेंत ते उलयताले. Major benefits जर गोंयाक मेळ्ळो आसत 299 kilometer of the national highway is then constructed in the state of Goa. Till now, railway modernizationच्या बाबतीत 24 किलोमीटरचो ट्रॅक which is then approximately track laid for the 164 kilometers total म्हणजे हो जो इलेक्ट्रिफिकेशनचे काम हे गोंयांत कंप्लीट जाले जेका आमी म्हणटा कार्बन इमिशन झिरो डावन करपा खातीर ही खूब म्हत्वाची आशिल्ली. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या 12 वर्सांच्या फुडारपणा खाला भारतान 3 म्हत्वाची येसस्वी पावलां घाल्यात. अखंड भारताच्या दिकेन कलम 370 रद्द करप, आतंकवाद आनी नक्षलवाद मुक्त भारताच्या दिकेन जाल्ली प्रगती तशेंच 550 वर्सांच्या प्रतीक्षे उपरांत अयोध्येत राम मंदिराचें बांदकाम ही मुखेल कामां आसात. ह्या येसस्वी कारकिर्दींतल्यान केंद्र सरकाराची विश्वास, विकास आनी जनकल्याण ह्या तत्वां बद्दलची बांदिलकी दिसून येता. मोदी सरकारान देशाच्या एकात्मताय, सुरक्षीतताय आनी सांस्कृतीक दायजाक बळकटी मेळोवपाक म्हत्वाची पावलां घाल्यात अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. गोंयांत 26 सुवातींनी AI आधारीत कॅमेरे सुरू करपाचो निर्णय गोंय येरादारी खात्यान घेतला. ही यंत्रणा 1 जुलय सावन सुरू जातली अशी माहिती येरादारी खात्याचे मंत्री मावेन गुदिन्हो हांणी दिली. पणजे दोनापावला हांगाच 3 वेगवेगळ्या सुवातींनी AI कॅमेरे आसात. AI कॅमेऱ्याच्या वरवीं चड वेगान गाडी चलयल्या नोंद जाता आनी रस्तो नेमांचें उल्लंघन करप्यांक ताच्या घराच्या पत्त्याचेर आपोआप चलन धाडटात. ही पद्दत 26 म्हत्वाच्या सुवातींनी सुरू करतात. हाका लागून लोकांक आपोआप आपली गती उणी करपाक उर्बा मेळटली. लोकांनी जागृत जावंक जाय म्हूण ही यंत्रणा योग्य रितीन चालीक लावंक जाय अशें मंत्री मावेन गुदिन्हो हांणी म्हळां. गुरू सांगुसांग पोंगेनर हांणी नागा लोककला आनी सांस्कृतीक परंपरा तिगोवन दवरपाक तिचो प्रसार करपाक 100 दशकां परस चड काळ ओंपला. तांणी 2000 वयर तरणाट्या कलाकारांक प्रशिक्षण दिलां आनी 100 परस चड एप्रेंटिसांक मार्गदर्शन केलां. तांच्या कार्याक लागून तांकां 2026 वर्सांत भारताचो चवथो सर्वोच्च नागरी सन्मान म्हळ्यार पद्मश्री पुरस्कार फावो जाला. 6 decades of dedication have borne ample fruit. At programs like Kala Diksha and the Naga Wadir Welfare Culture Club, Guru Sangyusang Ponganer has guided and trained thousands. Today he's the senior-most guru of the Ao Naga folk. His original folk compositions are performed on local, national and international stages. But even today, at 83 years old, his work isn't done. हवामान. गोंयांत फुडल्या कांय दिसांच कांय सुवातींनी मध्यम ते व्हडा प्रमाणात पावस पडटलो असो अदमास गोंय वेधशाळेन उक्तायला. गोंय वेधशाळेन चडांत चड तापमान 33°C जाल्यार उणें तापमान 28°C आसतलें अशें सांगलां. भारत आनी अफगाणिस्तान पंगडा मदल्या 3 एका दिसाच्या आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट खेळामाळेंतलो पयलो खेळ आयज हिमाचल प्रदेशांतल्या धरमशालांत जातलो. हो खेळ दनपारां 1:30 सुरू जातलो. भारत आनी अफगाणिस्तान पंगडा मदलो दुसरो एका दिसाचो खेळ 17 जूनाक लखनौत जाल्यार तिसरो आनी निमणो खेळ 20 जूनाक चेन्नयत जातलो. स्वच्छ भारत अभियानाच्या अंमलबजावणेचो नियाळ घेतना राज्यांत पयलीं कितलो कोयर आसलो आनी आतां कितलो कोयर उरला हाचो अभ्यास करप गरजेचो आसा अशें पंचायत मंत्री मावेन गुदिन्हो हांणी म्हळां. गोंयांतल्या कोयर वेवस्थापन वेवस्थेचो सखोल नियाळ घेवपाची गरज आसा अशें तांणी हे वेळार सांगलें. ह्या पयलीं गोंयांत कितल्यो मटेरियल रिकवरी फॅसिलिटीज आसल्यो आनी आतां कितल्यो कार्यरत आसात हाचोय विचार जावपाक जाय अशें मंत्री मावेन गुदिन्हो हांणी म्हळां. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.